JKI गोवा आमच्या गोंयांत सुरू जावपी सगळ्यात पयलें कराटे असोसिएशन, जे 1978 सेन्साय किशन गोपानी हांणी डॉन बॉस्को ऑडिटरींत सुरू केल्लें आनी अजून JKI गोवाच्यो क्लासीस गोंयांत वेगवेगळ्या जाग्यांचेर सुरू आसा. आउट ऑफ बॉक्स गोवाचेर आमी तुमकां डॉन बॉस्को ऑडिटरींत भुरग्यांचें प्रशिक्षण चलिल्लें दाखयता. पूण आज कांय वरिश्ठ प्रशिक्षकांक म्हणजेच सिनियर इन्स्ट्रक्टरांक आमी प्रॅक्टीस करतना पळयलें आनी तुमच्या मुखार हाडचें कशें दिसलें. आजकाल ब्लॅक बेल्ट मेळ्ळो काय भुरगीं कराटे प्रॅक्टीस बंद करतात. थंयच ह्या सिनियर इन्स्ट्रक्टरांक सेन्साय ब्रायन दा सिल्वा, सेन्साय माल्कम न्यूमन आनी सेन्साय किरण शेणविकेरकर हांकां प्रॅक्टीस करतना पळोवन अजाप दिसलें. ह्या वेळाचेर सुद्दां ते इतली मेहनत करतात. आमकां अशें कळून आयलां की JKI गोवाचो सेमिनार तशेंच बेल्ट ग्रेडिंग 7 डिसेंबराक ओल्ड हेरिटेज हॉल पिलार हांगा जातलो. सेमिनाराचें प्रशिक्षण दिवपाक आनी बेल्ट ग्रेडिंग घेवपाक JKI इंडियाचे चीफ इन्स्ट्रक्टर शिहान आनंद रत्ना स्वता हजर आसतले. तशेंच 8 डिसेंबराक JKI गोवाचो स्टेट टॉर्नामेंट जातलो, जातूंत वेगवेगळ्या वयोगटाचे कराटेकाज भाग घेतले.